काँग्रेसचो हॅवीवेट मंत्री मायकल लोबोन भाजप सोडपाची तयारी दाखयल्या, पूण भाजप ताका सोडपाक तयार ना अशें दिसता. मायकल भाजपाचो संघटनेतलो तशेंच सरकारांतलो व्हडलो फुडारी. अध्यक्ष म्हूण म्हाका लोकांक सांबाळून दवरपाक जाय, ताचेर टिप्पणी करप व अविश्वास दाखोवप योग्य न्हय, भाजपाचो गोंय प्रदेश अध्यक्ष सदानंद तानावडे सांगता. मायकल आपले घरकान्नीक शिवोले दवरपाक सोदता. भाजपा वटेन तिकेटीचेर कांय निर्णय येवंक नाशिल्ल्यान मायकलान भाजप सोडपाचें थारायल्लें हें ताणें मान्य केलां. त्याच बरोबर बाकीच्या 6-7 फुडाऱ्यां खातीर हेर पक्षांची दारां उक्ती आसात हें ताणें मान्य केलें. जेन्ना ह्या विशीं तानावडे विचारलें तेन्ना ताणें सांगलें, तिकेट दिवपाची म्हज्या हातीन ना. वेंचणुकेची तारीख जेन्ना जाहीर जातली तेन्ना वेंचणूक समिती तयार जातली. मतदारसंघांतल्यान प्रमुखा वांगडा बसका घेवन उमेदवारी खातीर नांवां मागोवन घेतले आनी ती नांवां पार्लिमेंट्री समितीक धाडटले. एखाद्या मतदारसंघांतल्यान फुडाऱ्यान शिस्त मोडली जाल्यार पार्लिमेंट्री समिती ताचेर शिस्तभंगाची कारवाय करतली. वेगवेगळे जरी कोण कितें उलयता अशें तूं म्हणटा ताचो पार्टीचेर तसो परिणाम, कारण पार्टीचेर परिणाम केन्ना जातलो. एखाद्याक आमी डिसिजन एखाद्या मतदारसंघांतलें घेतलें वयर पार्लिमेंट्री बोर्डान, आनी तेन्ना एखाद्याक जर आमी कन्विन्स करून जर तो आमच्या आयकनासतना जर गेलो आसत किंवां कितें जर तेणें केलें आसत जाल्यार मागीर तूं पार्टीची डिसिप्लीन मोडली अशा तरेचे वक्तव्य आमी करपाक शकता. जो पर्यंत हें सगळो प्रोसेस जायना तो पर्यंत आमी कोणाचेर डिसिप्लिनरी एक्शन आसत बाकीचे गोष्टी जावं ना, कारण निवडणुकीक 2 म्हयने जातात आसतात अशा वेळाचेर वेगवेगळीं वक्तव्यां वेगवेगळ्या तरेचे डेफिनेटली आसतले. कोणाक तिकीट दिवं जाय, कितले तिकेटी दिवं जाय हो प्रश्न हो बी उत्तर जें आसा तें हांव दिवपाक शकना, कारण पार्टीची म्हजी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी आनी पार्टीच्या निवडाच्या तिकेटीच्या संदर्भात म्हाका निर्णय घेवपाचो अधिकार म्हाका ना. डेफिनेटली म्हजो से आसतलो, हांव सांगतलो म्हाका तें विचारतले न्ही ह्या हाच्या भितर ही गोश्ट आसा कितें तुजें मत. म्हजें मत सांगप वेगळें आनी डिसिजन दिवप वेगळें. डिसिजन जें आसता पळय तें डिसिजन पार्लिमेंटरी बोर्ड घेता. ज्या तरेन जिल्हा पंचायतचे लोकल बॉडी चुनाव जेन्ना निवडणूक ज्या वेळाचेर आसता अशा वेळाचेर ते डिसिजन आमी घेतात स्टेट इलेक्शन कमिटी. त्या वेळार तुवें म्हाका जर विचारिल्लें जिल्हा पंचायतीची तिकेटीचेर तुजें मत कितें, तूं दितलो दोन जाल्यार तो म्हजो अधिकार. मोगोवपा आनी भाजपाच्या युतीचेर सगळ्यांचे लक्ष लागून रावला. ह्या विशीं प्रस्न करतकूच तानावडेन सांगलें, भाजपाची वेंचणूक प्रभारी देवेंद्र फडणवीस युती विशीं थळावी राजकीय पक्षा वांगडा युतीच्या संदर्भात अजूनही बोलणी चालू आसा. युतीचे आमचे कडेन टॉक्स ना, पण आमचे निवडणूक प्रभारी जे आसात देवेंद्र फडणवीस हांच्या बरोबर लोकली त्या पार्टीचे त्यांचे नेते जे आसात त्यांचे उलोवणे चालू आसा. आता ते उलोवणे जो पर्यंत फायनल हाचेर घेना तो पर्यंत ते कितें एक्झॅक्ट ताचे म्हाका अजून म्हजे कडेन ताचो रिपोर्ट ना. चर्चा करीत आसा गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स.